सुरुवाती किती घेऊया A30 पेज 15 A30 पेज 15 सर्वेस्पोरक वाकाडा भावा भयणीनो देवाचे नाव वयर काडा सगळ्या पोरसानो सर्वेस्पोरक वाकाडा भावा भयणीनो देवाचे नाव वयर काडा सगळ्या पोरसानो सर्वेस्पोराची सेवा कोरा आनंदांताची भक्ती कोरा सुदगीता गावून भितर सोरा संतोषाने या देवा मुखार सर्वेस्पोराक वाकाडा भावा भयणीनो देवाचे नाव वयर काडा सगळ्या पोरसानो सर्वेस्पोराक वाकाडा भावा भयणीनो देवाचे नाव वयर काडा सगळ्या पोरसानो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. जो आसा जो आसलो आनी जो सद्दां काल आसतलो त्या सोरपोदवेदार देवा बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं तुमचेही सोवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणू आज आमी 6व्या नोवेनाक आसा आनी आमचो विशय जावन आसा समाजीक निती पासत वावरून जेजूचे आमी गोवाय. जेजू नितीचो कुंवर वेतांतूय नीच तापूंक तो वावुरलो. आमी आमचे क्रिस्ती जिवीत ह्या संवसारांत जियेता आसतना नितीन जियोंक दुसऱ्याचें तें दुसऱ्याक दिवंक जेजू आमकां उस्कायता. आयच्या आयताराचो शुभ वर्तमान आमी घेवचो ना, पूण तो शुभ वर्तमान आज आमी घेयन जाल्यार तातूंत आमकां असो संदेश मेळटा देवाचें तें देवाक दी, सरकाराचें तें सरकाराक दी. दुसऱ्या उतरांनी आमी म्हणटले हांव जाल्यार देवाचें तें देवाक दी, पेल्याचें तें पेल्याक दी. तेन्ना नीत निर्माण जाता. जायते फावटी आमच्या क्रिस्ती जिवितांत नितीन जियोंक आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवन पातकाची दूख धरून बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून दोनान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत घेवन सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्या काकलूत को सोम्या काकलूत को क्रिस्ता काकलूत को क्रिस्ता काकलूत को सोम्या काकलूत को सोम्या काकलूत को. महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्पोरा देवा सुर्गीच्या राया सोरपोदवेदार देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार कोताव. आमी तुका दिन वाजताव तुझ्या तोर वैभवा पासो आमी तुका
vacantam. Moima deva utsorgi ani shanti tacha ista sonsari. Sumia Jesu Christa Bapaच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मोहिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेचे Jesu Christa eklots tu eklots tu ismul eklots tu purmismul moima deva utsorgi ani shanti tacha ista sonsari. Amen. Pratuya मोहिमेवोन देवा सोरपोदवेदार बापा सोद्दां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर हें आमी मागतां आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनांच्या सासनांक आमेन. मिकायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. कितलो म्हूण हांव दोलदिरो पिकाचें फळ एकठांय केले उपरांत वो दाखू पुंजायले उपरांत एकूय दाकांचो घोस मेळ्ळो ना तसलो मनीस हांव. आशेन एकूय पिकलोलें फळ म्हाका फावना. सगळे धर्मदूत मनीस संवसारांतले सोंपले आनी मनशां मदें एकूय प्रमाणीक मनीस ना. सगळे रगत वारूंक जागृत आसात. एक एकलो आपल्या भावाक फास मानतात. वायट करूंक ताचे दोनूय हात बरेच फिशल्यात. राजकारबारी तशेंच मनसुबेदार लोन्स मागतात. आपणाक जाय तशें प्रवेदाद तो कोत्ता. हे पोरी ते सगळे ओनीत इबाडटात. तांतलो उत्तम मनीस एक कांट्याचें झिलकूट कसो प्रमाणीक तो एक निवाल कांट्यांची वोयन. पारो कोत्तेल्यांचो कास्तीचो दीस लागीं पावता. आतां लोजेक ते सांपडटले. तुजेर सांगात्याचेर पातयो नाका. तुज्या इश्टाचेर विस्वास दवरिनाका. तुजे उटेन आशिल्ले मोगावेले तुजे तोळे दार राख. कित्याक पूत बापायक मान दिना. धूव आवयचेर परतता. सून सासूक आड वेता. मनशाचो दुस्मान ताचो गोरचो लोक. हांव म्हजे दोळे सर्वेस्पराचेर लावन दवरतां. देव म्हजी सोडवण कोत्तलो. ताचेरूच म्हजो विस्वास. म्हजो देव म्हजें आयकतलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. अनेकदां म्हणुया. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. नवें गीत रचून गायात. परमेस्पराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितमी वयर देवाक सोर गितां गायात. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजोयात. सगल्यांक पोरजांक कलोयात. ताची कोणती विजमितां. जबाब
सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. परमेस्पर कितलो व्हडतो, मान भोवमान ताका फावो, आनी खंयच्याय देवाचे ताचे इतलें बें दवरचें. राष्ट्रांचो देव कोण जाणोय, कांट्यांतलो फकोत बावल्यो, पूण आमचे परमेस्परान स्वर्ग आनी संवसार रचल्यात. जाबाब, सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. पोरजा पोरजानो आयकात, देवाक नमस्कार करात. परमेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. ताच्या नांवांक फावो तो मान दियात परमेस्पराक. बेटोण्यो वरदानां घेवन मंदिरान भितर सरात. जाबाब, सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. पवित्राचे मंदिर सुम्यातान नमान करात. प्रितुमीच्या देसानो ताच्या मुखार कडकडात. परमेस्पर एकलोच राजा, राष्ट्रानो गाजून सांगाता. ताणें तीड केल्ले संवसार, नितीची ताची राजवट. जाबाब, सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. बागेऊन पावलून तेसोलिकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवा बापाच्या आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसलोल्या तेसोलिकारांक पवित्र सोबेक पावलू, सिल्वान आनी तिमोथ ही चीट बरयता. कृपा आनी शांती तुमकां. थांबोन आसतना आमच्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करूं. तुमा सोमेस्तां पासत आमी सदांकाल देवाक आर्गां दिता. तुमचो भावाद खोर्न्यांनी न्हय तुमी दाखयलो कोश्ट घेवन मोगान तुमी वावुरल्यात. आमी सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बोरवोशान दवरून तुमी तीर लावल्यात. हें आमचे देवा आनी बापा मुखार आमची मोहिमा गोट आसूं. देवाच्या आपुरबायेच्या भाव भयणांनो, ताणें तुमकां विंचून काडल्यांत म्हूण आमी जाणो. कित्याक आमचें शिव वर्तमान फकत उतरांनी न्हय, बोगोर बोलान पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी एकदम गोट निरादूर तुमी पावल्या. आनी तुमकां देख दिवन तुमचे मदें अशें कशें चल्लें तें तुमी बरें जाणो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उदकाराक उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. जिकजिकतले तारापोरी प्रितुमेर तुमी पोलजोलतल्या. जिविताच्या उतरां मनशांक तुमी जिणेन दाखयतल्या. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोकाच्यो उरपोंजी पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताजे शीस ताजे सुरशी आयले. तेन्ना आपलें तोंड उगडून असो तो तांकां शिकोवंक लागलो. कोशे मनान गरीब ती सुबागी, सर्गीचे राज तांचें. रुदोन करतात ती सुबागी, देव तांकां बुजवण दितलो. बोली ती सुबागी, प्रितूम तांचें दायज. प्रमाणीकपणांक तानेतात आनी बुकेतात ती सुबागी, देव तांकां दादुशी करतलो. दोयाल ती सुबागी, देव तांची दया करतलो. काळजान नितोड ती सुबागी, ती देवाक पळयतली. शांती करतात ती सुबागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुबागी,
सुर्गींचे राज तांचे. मोजे खातीर तुमकां ओकमान दित, तुमकां दुमाडो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचे वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी. कुशाल आनी संतोश बरीत जायात, कित्याक स्वर्गार भोव व्हडली मोजोरी तुमची. तुमच्या आदल्या प्रवाद्यांकूय तशेंच तांणी दुमाडो दिला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणो, आज आमी 6व्या नोवेनाक आसा आनी ह्या समयार इगोर्जेन जेन्ना आमी बाळका जेजूच्या मिनीन जेजूच्या नोवेनांत वांटो घेता तेन्ना आख्खी संवसाराची पवित्र सभा आज मिसावांचो आयतार मनयता. ह्या समयी हे इगोर्जेंत आमी हो विशय विंचून काडला. समाजीक निती पासत वावरून जेजूचे आमी गोवाय. मिसावांचो वावर आमकां जेजूची गोवाय दिवंक आपयता. मिसांव म्हणजे कितें? पाठयला, धाडला, गोवाय जावंक धाडला. कोणाक धाडलो देवान गोवाय कसो? आपल्या पुता जेजूक. जेजू आज आमकां तुका आनी म्हाका धाडटा आपले गोवाय कशें. ही गोवायकी आमी कशी दिवची? नितीन जिवन जेजूची गोवायकी दिवची. बाबा भयणो, नीत म्हणजे कितें? इंग्लीश भाशेंतल्यान आमकां मोरल थियोलॉजी शिकयता पळय तें. जस्टीस मिन्स गिव टू दी अदर पर्सन वॉट इज हीज ड्यू बिकॉज ही इज अदर देन यू. गिव टू दी अदर पर्सन वॉट इज हीज ड्यू बिकॉज ही इज अदर देन यू. नीत म्हणजे दुसऱ्याचें तें दुसऱ्याक दी, कित्याक तो तुज्यावन वेगळो. म्हणटच दुसऱ्याचें तें म्हज्यान म्हजें करूंक जायना. आनी जेन्ना दुसऱ्याचें तें हांव म्हजें कोत्तां, हांव अनितीन जियेतां. आयचें पयलें वाचप मिकायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप हाचीच गजाल सांगता आमकां. नितीन जियेता तो मनीस देवाक मानवता. पूण कितें ती नीत समजून घेवंक आमकां खेरीत भाशेन आमोस प्रवादी आपल्या पुस्तकांत 4थ्या वेस्परांत उगडास कोत्ता. तें तुमकां हांव एक उदाहरणान सांगता आमोसाची उतरां. तुमी कोलयेकारां ओतुंबराच्या म्हयन्यांत मिनीन जेजूची परब समोरमतात. आमी कोलयेकारां जावं, आमी गोंयकारां जावं, आमी शेतकामती वावर कोत्ता. शेताचो वावर. आमच्या शेतांत ओतुंबराच्या म्हयन्यांत भात पिकता अशें म्हणया. उदाहरण दिता, कोणाचेर फातर मारिना. ओतुंबराच्या म्हयन्यांत आमकां भात पिकता. हें भात पिकलां तें हांवें भात कशें विकीत जाल्यार, भातूच कशें विकीत जाल्यार चिंतया, ताजें मोल 4 आणे. ताजें मोल 4 आणे. ह्या भाताचे हांवें तांदूळ करून विकीत जाल्यार ताजें मोल 1 रुपया. भात विकल्यार ताजें मोल 4 आणे 1 किलाक, आनी तांदूळ विकल्याक ताजें मोल 1 रुपया 1 किलाक. हें भात हांव कोड्यान भरून दवरतां आनी मागीर जुन्यांच्या म्हयन्यांत हांव तें विकतां. पावस लागीं पावला म्हणटच ह्या भाताचें मोल जाता 4 रुपया. 4 आणे आसलोले भाताचें मोल जाता 4 रुपया. आनीक 1 रुपया आसलोले तांदळांचें मोल जाता 8 रुपया. आतां आमोस प्रवादी कितें विचारता? जोरी तर एका गरीबाच्यान ओतुंबराच्या म्हयन्यांत 4 आण्यांक किलभर भात घेवंक जायनासलें जाल्यार आतां 4 रुपयांक घेवंक जातलें. जोरी तर ताच्यान 1 रुपयाक किलभर तांदूळ घेवंक जायनासलो जाल्यार आतां 8 रुपयांनी घेवंक जातलें. आतां अनीत म्हणटात ती खंयची? ही 4 आण्यांक विकपाचें तें हांवें 4 रुपयांक विकलां. रुपयाक विकपाचें तें हांवें 8 रुपयांनी विकलां. हें उदाहरण दिता आमोस प्रवादी. आनी तो म्हणटा, अशें तर आमी पयसो केलो जाल्यार
आनी मागीर फेस्तां परबे सोमयार तो पयसो हाडून देवाच्या पांयाशी घालो जाल्यार त्या पयशाचेर आशिर्वाद आसा काय देवाचो? ना म्हणटा तो. आनी कित्याक ना? तुवें गरीबाक गरीब दवरलो आनी तूं गिरेस्त जालो. 4 आणे जोडपाचे, थिंगा तुवें 4 रुपया जोडले. 1 रुपया जोडपाचो, तुवें 8 रुपया जोडले. तूं गिरेस्त जालो. पूण गरीबूच उरलो आनी 8 रुपयांक तांदूळ घेवंक जायना म्हूण उपाशी उरलो. बाबा भयणो, असली ओनीत आज आमचे सरभोंवती जाता काय? पाप साहेब फ्रांसीस एक डॉक्युमेंट बरयता, लावदातो सी म्हूण, लावदातो सी. आनी ह्या डॉक्युमेंटान पाप साहेब 2 मुख्य वस्तू आमकां शिकयता. पयली वस्त पाप साहेब म्हणटा, आयच्या संवसारांत जें कितें पिकता तें आयच्या लोकांक आनी 100 वर्सां उपरांत खावपाक पुरो. जे संवसारांत कितें पिकता तें आयच्या लोकांक आनी 100 वर्सां उपरांत लोकांक खावंक पुरो. पूण तरी संवसार म्हणटा तें पावना. कित्याक पावना? पाप साहेब अशें म्हणटा, वी हॅव इनफ फॉर आवर नीड बट वी डोंट हॅव सफिशियंट फॉर आवर ग्रीड. वी हॅव इनफ फॉर आवर नीड बट वी डोंट हॅव सफिशियंट फॉर आवर ग्रीड. आमचे गरजेक पोट भरूंक कितें जाय तें देवान दिल्लें आसा, पर्यावरणान घातलेलें आसा. इनफ फॉर आवर नीड आमकां गरजेक जाय पळय तें. बट वी डोंट हॅव इनफ फॉर आवर ग्रीड, आमचे आशेक जाय तें ना. म्हणटच देवान तर भात पिकयलां, ह्या भाताचे 4 आणे घेवन म्हज्यान त्या गरीब मनशाचें पोट भरून जाता आनी म्हजेंय पोट भरून जाता. म्हाका 4 आणे पुरो. मुगे भाता मोल 4 आणे, म्हाका 4 आणे मेळ्ळे, म्हजें पोट भरलें. त्या गरीबान तें किल्वो भात घेतलें, तेजेंय पोट भरलें. पूण हांव कितें कोत्तां? हांव तें भात सांबाडटां आनी मागीर 4 रुपया विकितां. म्हणटोच आय डोंट हॅव इनफ फॉर माय ग्रीड, हें म्हणटा पाप साहेब. दुसरें सोत पाप साहेब हातून शिकयता पळय तें आयज समाजांत घडटा तें. कितें घडटा आयच्या समाजांत बाबा भयणो? पाप साहेब म्हणटा, उदाहरण दिता तुमकां. 100 रुपया आसात आनी 100 लोक आसा. एक मनशाक कितले पयशे पडले? मॅथ्स 1 रुपया पडलो. व्हेरी गुड. 100 रुपया आसात आनी 100 लोक आसा. एक मनशाक कितले पडले? 1 रुपया पडलो. पूण संवसारांत आयज कितें घडटा? अशें 20 लोक 80 रुपया खाता. 20 लोक 80 रुपया खाता आनी 80 लोकांक 20 रुपया सोडटा. समजता तुमकां न्हय हांव कितें सांगूंक सोदता पळय तें? माय मॅथ्स, आय होप यू कॅन अंडरस्टँड. ओय, 80% ऑफ द रिसोर्सीस are consumed by 20% of people, and 80% of people are left with 20% of resources. Therefore, we see so much of poverty all around us. ही ओनीत, इतली ओनीत आमचे सरभोंवती जाता. कित्याक? 20 लोक 80 रुपया खाता आनी 80 लोकांक 20 रुपया पडटात. म्हणटोच 80 लोकांक 20 रुपया म्हणल्यार कितें पडटलें? चिंतात तुमी मॅथमॅटिक्स. बाबा भयणो, आयज अशें जालां. तर गिरेस्त तो गिरेस्त जाता, वाडटा तो वाडटा, गरीब थंयच चिड्डोन उरता. पूण चड पयस वेचे न्हय आमी. आयज कोरोना आयला. बाबा भयणो, आमी तर प्रकाशनेच्या पुस्तकान भितर सरत जाल्यार आनी बारीकसाणीन प्रकाशनेचें पुस्तक वाचीन जाल्यार हें कोरोना दुयेंस कितें तें आमकां समजूंक थोडोसो उजवाड मेळटा. माथेवाच्या शुवर्तमानांत अशें आसा, संवसाराच्या शेवटाचो काळ येतलो तेन्ना 2 बायलो दांत्याचेर दळून बसतल्यो. एकलेक वतले, दुसरेक सोडटले. 2 जाण दादले वावराक लागतले. एकल्याक वतले, दुसऱ्याक सोडटले. असली गजाल माथेवाच्या शुवर्तमानांत मेळटा. आनी प्रकाशनेच्या पुस्तकान, पवित्र पुस्तकाचें निमाणें पुस्तक आमकां सांगता पळय त्या प्रमाणे शेवटाचो काळ येतलो पळय तेन्ना गंभीर वस्तो घडटल्यो. कोण गाय ती कोरोना गाय? गंभीर वस्त शेवटाचो काळ पावला गाय? नको, आमी जण एकल्यान चिंतपाचें. पयली वस्त कोरोना म्हणटात तो गिरेस्त
गरीब ल्हान व्हडलो मिनिस्त्र सादो मनीस कोणाक पडेना सगल्यांगेर भितर सोदता पयली वस्त दुसरी वस्त भितर सरलो जाल्यार हॉस्पिटलान गेला तो पत्तो घरा येतलो जाल्यार आमी नको आयलो जाल्यार देवाक आर्गां येवंक ना जाल्यार कसो ताका पुत्तात गुडये सारकी न्हेसोण घालप ना फामिलीन ताका पळोवप ना प्लास्टिकाचे पोतयेन घालून ताका मातयेन घातलो दोग जाणांनी ताका मातयेन देंवयला ते 5 मेत्र भायर हाय मागणी करून येयल्या ती आनी एक 5 मेत्र भायर हाय पयसान मागताय दूख भोगता आमकां पाद्री कशेंय मोन्ना पुरूंक वेताना कोरोनाची बुगले कसूंक जायना पयसान मोन्ना पुरपाची म्हणटोच भावां भयणो हें कितें दाखयता आमकां देव आमकां उलो मात्ता ओ हें दुयेंस आमकां उलो मात्ता चाल बदलुया आमची 80% are left with 20 and 20% are enjoying the 80. It is injustice, onit. आणि असली ओनितीन आमी जियेता तेन्ना आमी गरीबाक ताजे ओक मोस्टिल्यात म्हणटा आमोस प्रवादी आयज ह्या मिसावांच्या आयताराक हो विशय आमी नियाळटना कितें आमी मोतीन दवरचें 2 सोतां आमी मोतीन दवरुया आनी आमचें प्रवचन काबार करुया पयलें सोत फेथ इन क्रायस्ट इज अ प्रेशियस गिफ्ट इज अ ट्रेजर भावार्थ क्रिस्ताचेर जावन आसा आमकां देवान दिल्ले मुक्की देणे कशें आपणावचें पयले सुवातेर हांव पातकान हांव जल्मलां आनी पातकांतूच हांव उत्तलो आसलो देवान म्हाका बावतिजमान म्हजें पातक भोगसूंक ना जाल्यार म्हणजे कितें मूळ पातकांत आमी सगळीं जल्मल्यांत आनी ह्याच पातकांत आमी उत्तेलीं आसलीं बावतिजमान देवान आमकां भोगसूंक ना जाल्यार म्हणटोच देवान आमकां भोगसून क्रिस्तांत आमकां आपणायल्यांत हें सांगता आयचो आयतार आमकां आनी आयचो विशय आमकां हाजेर लक्ष घालूंक आपयता दुसऱ्या सोवे ओनीत करी नाका ताजें तें ताका दी कित्याक तुका क्रिस्तान सोडयला तसो क्रिस्तान ताकाय सोडयला तुका क्रिस्तान आपणायला तसो क्रिस्तान ताकाय आपणायला जाल्यार ओनितीन जिये नाका दुसरे सुवातेर बाबा भयणो शे गॉड्स लायफ एंड बिकम हिज चायल्ड आमी तर देवाचें जिवीत आमचे भितर वांटून घेता आनी तें वांटून आमी तर देवाची भुरगीं जावंक पावता जाल्यार उरल्यान ती सगळीं म्हजीं भाव भयणां उरल्यान ती सगळीं तर म्हजीं भाव भयणां सोमेस्तांचो हुस्को म्हाका आसूंक जाय आनी सोमेस्तांच्या बरव्या खातीर हांवें वावरूंक जाय हो म्हजो हुस्को जावंक जाय हें म्हजें मिसांव आज ओनितीचेर म्हजो ताळो उबारूंक आनी सोमेस्तां खातीर वावरूंक हें म्हजें मिसांव तिसरे सुवातेर बाबा भयणो भावार्थाचें देणें म्हणटा पळय तेन्ना देवान पवित्र आत्मो म्हाका दिला तोच तो पवित्र आत्मो जेजू सोवे आसलो पळय तोच तो पवित्र आत्मो जाच्या सांगातान जेजू मन्नांतलो उठलो पळय तोच तो जेजू मिनीन जेजू मागीर खुर्सार मेल्या उपरांत आपले पदवेन तिसऱ्या दिसाक मन्नांतलो उठलो त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं हो पवित्र आत्मो म्हज्या काळजान बिराड करून आसा देखून भाग्योन पावलू म्हणटा म्हजी कूड पवित्र आत्म्यांचें मंदीर तो पवित्र आत्मो म्हजे भितर जियेता तो पवित्र आत्मो तर म्हजे भितर जियेता जाल्यार आनी त्या पवित्र आत्म्या वरवीं हांव देवाचें बाळ जालां जाल्यार आनी त्याच पवित्र आत्म्यान बावतिजमान म्हाका नितोड केला जाल्यार हांवें हें भावार्थाचें देणें म्हज्या जिवितांत जियोंक जाय आनी भावार्थाचें देणें म्हज्या जिवितांत हांव जियेता जाल्यार हांव दुसऱ्या सवे ओनीत करूंक पावचो ना दुसरें सोत बाबा भयणो प्रिविलेज टू एनाउन्स द गॉस्पल बरी खबर परगट कर म्हणटा आमकां शुभ वर्तमान बरी खबर परगट कर शुभ खबर परगट कर बरी कित्याक ती जेजून हाडल्या देखून जेजू बरो देखून बरी कित्याक ती बापाची गजाल कोत्ता देखून बाप बरो देखून ही बापाची खबर तर तूं परगटूंक सोदताय कितें करचें तुवें पयलें थ्रू जेन्युइन क्रिस्टियन लायफ म्हणजे म्हजें जिवीत नितीचें जावं दी हांव दुसऱ्याचें कांयच काडना हांव दुसऱ्याक केन्नाच फटयना हांव दुसऱ्याक केन्नाच वायट करना तेन्ना म्हजें जिवीत देवाक मानतलें म्हजें तें घेवन हांव जियेता दुसऱ्याचें तें हांव काडिना वो दुसऱ्याचें हांव व्हरना
सो जेन्युइन क्रिस्टियन लायफ थ्रू जेन्युइन क्रिस्टियन लायफ, बऱ्या जिविता वरवीं. दुसरे सुवातेर थ्रू प्रेयर, इंडिविज्युअल प्रेयर एंड कम्युनिटी प्रेयर. इंडिविज्युअल प्रेयर म्हणटा पळय तेन्ना खासगी मागणें म्हज्या जिवितांत दिसपट्टें. कम्युनिटेरियन प्रेयर म्हणटा पळय तेन्ना मिसाची भेट, संस्थांच्यो जमाती, ल्हान क्रिस्ती समुदाय आदी हातूंत हांव वांटो घेता पळय तेन्ना हांव न्हयच म्हाका मागण्यांत भितर काडटां, पूण म्हजे सरभोंवती आसलेल्यांकूय ह्या मागण्यांच्या वातावरणांत हांव नितीचें आवरण घालूंक दाखयता आनी शिकयता, नितीन चलूंक प्रयत्न करूंक दाखयता. तिसरे सुवातेर बाबा भयणो, बाय एक्सेप्टींग सफरींग. हें मातशें गरजेचें घोडे जायत आयज. बाबा भयणो, आमी ओनीत आदारूंक पावता जायते पावटी. केन्ना हॉस्पिटलान गेलो म्हणटोच, केन्ना खंय सरकाराच्या कचेरीन गेलो म्हणटोच आमी कितें कोत्ता, कोण वयर बसून आहा ताजो इन्फ्लुयन्स उजार कोत्ता आनी 15-20 लोकांक फाटीं धरून आमी पयलीं मुखार भितर सोदता, इन्फ्लुयन्स उजार करून. ओनीत म्हज्या मुखार 15 लोक उबो आसलेलो, तांणी 2 वरां कोश्ट काडल्याय आनी तेंक सगळ्यांक ओवररूल कोन्न हांव पयलीं भितर पावलां. दोतोरा मेळ्ळा, वखद गेलां, घराको गेलां. इज इट रायट? ना. म्हणटोच बाबा भयणो, हे दिशेन आमी जायते पावटी कोश्ट एवॉयड करपाक, त्रास एवॉयड करपाक घोडये लॉन्स दिता, वो लॉन्स घेता, वो असले जिवीत फास्ट ट्रॅक मुखार पावलो, थोडे पयशे हारी केल्यान हांव मुखार पावलो, असलें ना. आयचो मिसांचो आयतार म्हणटा हे कश्टूच जावं दी, देवाक भेटयल्लें देणें आनी तातूंतल्यान नितीचें जिवीत दिसती पडटलें. आनी चवथे सुवातेर भाग्योन पेद्रू कितें म्हणटा तें तुमकां वाचता आनी ताजेर सोंपयता. टू प्रोक्लेम द गॉस्पल, जेजू क्रिस्ताचो संदेश वांटूंक अशें करात म्हणटा पेद्रू. टू हॅव ऑलवेज एन आन्सर रेडी फॉर दोज हू इन्क्वायर अबाउट द फेथ and to give it with gentleness and respect. कोण तर तुजे लागीं बाबार्थाचो इतिहास शिकूंक सोदता, बाबार्थान वाडूंक सोदता, तुजे जिबेचेर म्हणटा भाग्योन पेद्रू जबाब आसचो. हो बाबार्थ तुवें दुसऱ्यांक वांटचो, पूण कसो दिवचो? विथ जेंटलनेस, ल्हानविकायेन, साद्या उतरांनी, एंड विथ ड्यू रिस्पेक्ट, ताका रेस्पेत मान दिवन. बाबा भयणो, आयच्या समाजाक उतरांनी दिल्लो सेरमांव तितलो बरो लागना, कोन्यांनी केल्लो सेरमांव बरो लागता. आनी पापसाय फ्रांसीस आमकां हेंच उगडास कोत्ता आनी आयचो पयलो मुद्दो आमकां तेंच सांगता, ट्रू जेन्युइन क्रिस्टियन लायफ. आमी दर एकलो आज मिनीन जेजूक उलो मारुया. मिनीन जेजू, तूं जा आमची गोठाय, आमचे असोकतायेंत, आमचे पिडेंत, आमच्या कश्टांनी तूं आमचे बरोबर राव. नितीचे दूत आमकां कर आनी दुसऱ्याक ताजो बरो फायदो दिवंक आमकां आदार दी म्हूण ह्या मिसांत मागुया. आमेन. उबी रावुया. सोतमंता देवाक, सोरपोदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबावलो, आंकुआर मारयेताय जल्मलो, पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपोदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो देवा मुखार घालून ताची गोठाय आमकां मागून घेवया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी समाजांत देवाराजाची तत्वां विस्तारूंक आनी पोरचेक असल्या तत्वांनी आकारणी हाडूंक आनी सांगात दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय,
आमची काकलूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आर्थिका खातीर दोशी जाल्ल्या मनशां मदें एकवट हाडूंक आनी दुर्बळ भावा भयणांचे उदरगती खातीर सवलत्यो मांडून हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूत कर. आम्हा क्रिस्ती भावार्थ्यांनी समाजांत ओनीत वसता तेन्ना आपलेपण विसरून प्रवादीपणाची जबाबदारीन पाळूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूत कर. कोविड-19 हे पिडे वरवीं जायतीं जाणां नोकरी नासतना बेकार आसात. तर असल्या गरजेवंतांक फावो तो आदार आनी सांगात मेळूंक आनी तांचे कुवेती प्रमाणे नोकरी फावो जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूत कर. सर्गींच्या मोगाल बापा, ह्या मिसावांच्या आयताराक नितीचे दूत जावंक तूं आमकां आपयताय. आमकां दिल्लें हें मिसांव आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमी जियोवंक आनी सांबाळूंक आनी हीच देख आमी दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां तुज्या आत्म्यांचो उजवाड दी. हें आमी मागता तेच तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. गीताचो अंक C38 पेज 44. C38 पेज 44. तुकाच बापा सोर मोचे, दिता तुका हे कामये. तुकाच वोंगता सोर मोचे, तुजेच ते कोरका शेले. मोचे हात घे, मोचे पाय घे, स्वीकार कर आहोता कोशे. तुझो मोहिमो पोरगोट करू, शुभ खबर सगळ्याक दिवू. तुकाच बापा सोर मोचे, दिता तुका एकान्ये. तुकाच वोंगता सोर मोचे, तुजेच ते कोरका शेले. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुवें आमच्या हातांनी घातल्या त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलोल्या ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टां मरणां वरवीं सुडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणांचें. आपल्या मोहिमेवोन स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गींचीं.
देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povit, povit, tolvarazzo, sorve sportu. Sorgani sonsar bolja tuja vojvovan. Utsorgi, tu kasoj soj. Sorve spora cenavi. Eta takasoj. Utsorgi, tu kasoj soj. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेटच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. Jesu merlo, Jesu জীবন চালা, Jesu nowia nietolo, Jesu nowia nietolo. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोरवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आनी घरांनी आसलेल्या आमच्या भावां भयणांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिजो पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानोल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्योन जेवाज, भाग्योन फ्रांसीस शावेर, भाग्योन रिता हांचे बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमीन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी.
आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताडणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोन्नारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशानोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शिले संसाराचे पाप काटोली आमची काकलूत कोर देवाचे शिडे संसाराचे पाप काटोली आमची काकलूत कोर देवाची शिडी संसाराचे पाप काटोली आमकां शांती दी ही देवाची शेली संसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाल बापा या स्वर्गीच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोवचें कर ताजे वरवीं या संवसारी जिविताक गरजेचो सगलो आदार आनी स्वर्गीच्या गुटांची अदीक अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळूं म्हूण आमी मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन मोगाच्या बाबा भयणू बसूया हांव ही संदी घेतां आज 3 दिसांचे म्हजें प्रवचन संपल्या उपरांत तुमच्या पादविगाराक काळजांतान देव बरें करूं म्हणूंक पोरूंच्याय वर्साक ताणें म्हाका तुमचे मदें आमंत्रण केल्लें त्या आदल्याय वर्साक तुमचे मदें आपयल्लो आनी अंदूच्याय वर्साक हे 3 सेरमांव करूंक आनीक मिसाची भेट तुमचे खातीर भेटोवंक आनी मिनीन जेजूचो आशिर्वाद म्हजेरूच आनी तुमचेर मागूंक म्हाका ही संदी दिल्ल्या खातीर तुमच्या पादविगाराक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा ताज्या वावराचेर ताचे भलायकेचेर सुभाम आशिर्वाद मागता बरोचबोर ताजो पाद कूर ताका आदार दिता ताजेरूय देवान सुभाम आशिर्वाद घालचो तुमकां हांगा सगल्यांक जमा जाल्ल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी मिनीन जेजूची बरी परब आवंडेता भयण बाबानो आयज नवो वाडो आनी कपेल वाडो हे नवेल मांडून हाडटात आनी बावाटान उर्बेन ताणें केलां इन जेजूचो भरपूर आशिर्वाद तांचेर सगल्यांचेर तांच्या घोराब्यांचेर अंदूच्या वर्साक जेन्ना आमी हे संकटान आसां तेन्ना आमची कॉन्फ्रारिया उदारपणान सगलो देस्पदाचें फारीक कोत्ता तांचेर
सगळे कंफराटीचेर तांचे भाव भयणांचेर तांचे फॅमिलीचेर मिनीन जेजू भरपूर बेसांव घालूं तांकांय इनकम कांयच ना तरी आसतना ते करतात फाल्यां 4th वॉर्ड A and B नव्यान मांडून हाडटली तशें फादर कॅनेट टॅलिसन सांगलां तुमकां सगल्यांक ताचें प्रवचन बरें लागता आनी तो डायरेक्टर ऑफ फॅमिली सर्वीस सेंटर म्हणटच आमच्या कुटुंबांक गोट सांबाळूंक ताचो व्हडलो हुस्को आनी ताचो अपोस्टोलाद मिसांव कशें आनी तें उर्बेन तो पाळटा कितेंपणी बरें प्रवचन करून ताका आयकूंक एकदम बरें दिसता ताका तुमचें नांव हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे मिनीन जेजूची परब जातली 22 वेर प्रेस्तारा दीस 8 वरांचेर मीस फकत थोड्यांकूच आमी घेतले हांव आनी हें सगल्यांक घरा पावूंक आमी एक तें डायरेक्ट टीव्हीचेर येतलें लायव्ह स्ट्रिमींग जातलें CRTV तशेंच गोवन रिपोर्टर्स आज मिसांव चोयतात अशें आमचे फादरान सांगलां बार पावटी मिसांव चोयतात म्हळ्यार दर एक क्रिस्ती बावाट्यांक आपलें मिसांव आपल्या बावाट येवंक बावाट परगोटूंक गरज आसा आयलो पूण आमकां मिसांवाचें मॅटिरियल पावोंक ना एनवेलॉप्स आनी कॅलेंडर पूण येता त्या म्हयन्यान ते येतले तेन्ना आमी धाडटले हांव आनीक रावन तुमकां उगडास कोत्ता आमकां आयतार आनी सोंताचो कायदो ना हिसपान आमकां डिस्पेन्सेशन दिलां तरी आसतना आमी मिसाक येवंक सोदता देखून आयताराचें जावं सुमानाचें जावं तुमकां थोड्यांक घेतात तांकां मिसाचें तितलेंच मोल आसा आयताराचें म्हण स्पेशल ना फकत लिटेची मातशें लांब म्हणटच तुमी मिसाक येवंक वर्सान बोळान येवंक सोदूंक फावना म्हाका कोण मिसाक आपयना पूण मिसाक येवंक जाता तेन्ना फावो तांकां बरीं आसात पिडेस जावंक ना तोंडी ना दोर ना जाणटी न्ही लोंगडे न्ही ओ लोले न्ही भुरगीं न्ही तांकांच सुत्रायेन जबाबदारेन रावतात तांकांच कित्याक आमी वायट संकटांत जियेता भिरांकूळ संकटांत कशें आमी आसा एकदम सुत्रायेन जियोंक जाय आनी भोवूंक जाय देखून फोर्सान बोळान तुमी मिसाक येवंक सोदूंक फावना पूण सगळे आमचे स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर सरकारान कांय दिल्ले आसात आनी आमच्या दिवचेची अधिकाऱ्यांनी आमकां तें पाडूंक सांगलां देखून हें सगळें आमी केलां तें तुमी सांबाळून पाडूंक जाय कोण बोळान येवंक सोदता जाल्यार ताका हांगा आमी आडयतले हांव पादविकार घेवचो ना म्हण तुमी आदींच सांगात कोण एकलो आपूणूच एकलोच भितर येवन मागणें करूंक सोदता इगोर्जेन कोणाच्यान येवंक जायना कित्याक एक रोज अंडर रिस्ट्रिक्शन सगळें कोणाक घेवंक जायना 1 लाखची इग्रोज बंद केल्या तुमी जाणात कित्याक पिडाव जाली देखून उक्ती केल्ली परतून बंद केली देखून आमी सुत्रायेन रावन देवाचो आशिर्वाद आमी सोडुया म्हणून जेजू आमकां राखतलो सांबाळटलो म्हणून भावाटा आनी आमी येवया आमी हे पिडेक लागून सगळे रिती सारके पळयना आदले भाशेन पूण नवे भाशेन न्यू नॉर्मल म्हणटा आमी एकलोच वाचप करता आदलीच बावट्यांची मागणी पासून करता आयज फकत नोवेनांक दुसरो करता अशें आमी कलेक्शन करिना पूण तुमकां कलेक्शनाक देवाक कितें तुमचें दिवंक जाय तेन्ना तुवें बॉक्स दवरलेलें आसता आनी मागीर आतां सॅनिटायज करपाक आतां भायर वेताना कोणाक जाय जाल्यार विसरलीं जाल्यार थंय आनीक बॉक्स आसा आनी तुमी बरे भाशेन घरांतूच पासून नोवेनांनी आनी नोवेनांनी वांटो घेवन पोरबेक तयार जावन तुमचेर भरपूर आशिर्वाद मिनीन जेजूचो आमी आवडटा उबी रावया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सोर पोदवेदार देव बाप
आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीता सॉन्ग D27 पेज 61. D27 पेज 61. Mocia deva tu surboro Rocnar mozo doni coro Soglia carzanis moctuso Avem sodați coruc favor Soglia carzanis moctuso Avem sodați coruc favor Deva tu cea mogak lactau Caris moce tu caditau Deva tu cea mogak lactau Caris moce tu caditau Kitlo moso mogu kelui Maka roțlui, maka poslui Eki moso prațos lui Em cordat lo makarak lui Eki moso prațos lui Em cordat lo makarak lui Deva tu cea mogak lactau Caris moce tu caditau Deva tu cea mogak lactau Caris moce tu caditau Tucia rogdan, tucia masan Maka postai voda mogan Moce katir kursar melo Sorga daici maka keloi Moce katir kursar meloi Sorga daici maka keloi Deva tu cea mogak lactau Caris moce tu caditau Deva tu cea mogak lactau
काळीस मोचे तुका दिता. Jesu gras Corinthus o. Jesu gras Corinthaliar tuso, karsat sunto sanun bokta kitlo. Puntun hajir zalui saliar puro, dados kain virun vecha kotmo. Jesu tuja povitnava sarke, modur sungit kui soruts nagauche. Godve utor todatle na godche, dulom chiton monat na upsoche. Jesu pat kyang eklots tumbor vaso, ulo martyang kitlots tu konvalo. Tu ka sotyang kitlots murtu bolo, turbok tolyang koso tu nazauco. बड़ो जिदुक मागणे हे जेसू तुवें सांगलाय मागात आनी तुमी घेतल्यात मसोलात तुमकां मेळटलें घरा मारा तुमकां उगडटलें. जेजू तुजे बागेन अंकवार मारयेचे मदतीन आमी दारार मारता, आमी सोदता आनी आमकां तुजो उपकार मागता. उपकार फावो कर म्हूण मागता. तुमी आज जेजू तुवें सांगलें सगळें जें तुमी म्हज्या नांवान बापा लागीं मागशात तें तो तुमकां दितलो. तुमी आज जेजू तुजे बोव बागेन मायेचे मदतीन आमी कानविकायेन आनी ताकतीन तुका उलो मारता. हे पिडेंतली सगळे मनीस कुळाक बेगीन वाटाय आनी आमकां हे पिडेंतली निवारून बरीनान तांकां बेगीन पेकवणी दी. भावतल्यांक तुजे पवित्र आत्म्याची सकोत आनी बोळ आनी धीर दी म्हणून मागता. तूं दोन रादूर चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोफे आसो. तुमचे सोवे आसू. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा जीवच्या पवित्र नांवांक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमचे सोडून केले देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांची गोडसाण थाकून दादोशी जावंक आनी स्वर्गा तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें भास सायलोली हे संतोशाची सोपून बोती जोडूंक आमकां पावय म्हणून आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देव तोरा सदां काल आमचे ताय आसो. आमेन. गीताचो अंक H2 पेज 107. Jesu kolyan amche, darod amcha संसाराचे, ani suku kero biche, jivitama pordesh
आनी सुकुकेरो बीचे जिवितामा परदेशाचे जेसु मोगाळांचो दोनी आमच्या संसाराचो राजा कुंवर सोर पृथ्वेचो तारो कामा सोर पातक्याचो राजा कुंवर सोर पृथ्वेचो तारोण आमच्या सोर पातक्याचो